प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणांनो, देव तुमकां आशिर्वादीत करून दे. आयच्या दिसा हें उतर आयकतनाच तुमचे लागीं तो उलोवन दी. तितलेंच मात्र न्ही, तुमच्या हर एक कामांनी जैत दिवन दी म्हणून हांव मागतां. आज नियाळ करूंक देवाचें उतर काडलां. कीर्तन 92 92 वाक्य 12 आणि 13. नीतिवंत मनीस काजराच्या माडा बरी फुलतलो, लेबनोनाच्या देवदरा बरी वाडतलो. जांकां सर्वेस्पराच्या घरांत लायल्यात ते आमच्या देवाच्या आंगणांत फुलतले. मोगाच्यानो, हांव आनी तूं जावन आसा आमी नीतिवंत मनशां, कित्याक जेजूच्या रक्ता वरवीं ताणें आमकां धुवन नितळ केलां. आमची पातकां ताणें बक्षिलान. मोगाच्यानो, त्या खातीर आमी नीतिवंत जाल्या. आनी नीतिवंत मनशां जावन आसल्या आमी केदळा देवाच्या आंगणांत आमी वाडटा. ते देवाच्या सर्वेस्पराच्या घरांत कोण लायल्यांत ते देवाच्या आंगणांत फुलतले म्हणून हांगासर देवाचें उतर सांगता. मोगाच्यानो, केदळा आमी सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाळ आसां, सर्वेस्परा खातीर आमी जियेता, तसो आमी मोग करता. त्या वेळार देव आमचे जिणेंत देव आमची जिणे आशिर्वादीत करता. मोगाच्यानो, आमी प्रायेक पावल्यार आमकां कितेंच उणें जायना. आमी प्रवादी साम्युएलाक पळयता, देवाच्या आंगणांत तो वाडलो. ताच्या जिणेंत आमी पवित्र पुस्तकांत वाचल्यार देवाचें उतर सांगता, तो आसतना थंयसर कितेंच उणेंपण नासलें, शांती भरून गेली इस्रायलांत. तितलें मात्र न्ही, केदळा इस्रायल लोक साम्युएल प्रवादीक नेगार करता आसतना देव सांगता साम्युएलाक, तांणी तुका नेगार करूंक ना, तांणी म्हाका नेगार केलें. वय मोगाच्यानो, आमी केदळा देवाची भुरगीं जावन देवा खातीर देवाच्या मोगान आमी जियेता. देव आमकां ताची जावन कान घेता. आमी अब्रामाच्या जिणेंत आमी पळयता, तो देवाच्या उतराखाल चलतलो, देवाचो मोग करतलो. आनी केदळा सोदोम आनी गोमोर तो नाश करूंक देव चिंता आसतना हांव म्हज्या इश्टाक हाचे विशीं कळीत करता म्हूण देवाचें उतर सांगता. आमी पवित्र पोरण्या सल्ल्यांत जोबाच्या जिणेंत आमी पळयता, केदळा देव सैतानाक तो सांगता. मोगाच्यानो, म्हज्या सेवका जोबाक तुवें पळयलें गी, कितलो नितिवंत जावन तो जियेता, पाताक नासतना तो जियेता म्हूण तो जोबा विशयंत उलयता. मोगाच्यानो, त्या खातीर केदळा आमी देवाची भुरगीं देवाचो मोग करना, देवा खातीर जियेतना देव आमचे विशयंत उलयता. देव आमकां ताचे भुरगीं जावन कान घेता. मोगाच्यानो, आनी आमच्या जिणेंत आमकां कितेंच उणेंपण आसचें ना. त्या खातीर आयचें उतर जर तर आमी आयकता जाल्यार आमी देवा खातीर जियेवया. देवाच्या तोंडांत देवाच्या हर एक वेळार देवान आमचे विशीं उलोवचे बरी आमी जियेवया. मोगाच्यानो, आमी खंडीत जावन आशिर्वादीत जातल्यो. मागण्या खातीर आमी दोळे धांपया. मोगळा बाप्पा, ह्या घडये हें देवाचें उतर आयकतल्या प्रत्येकांक विशेष रितीच्या कृपेन भर बाप्पा. तुज्या उतराच्या सत्यान तांकां तूं भर म्हण हांव तुजे कडेन मागतां बाप्पा. बाप्पा, ह्या घडये खंयच्या रितीन ती जियोवन आसत, जर तर तुज्या मुखार तांचें कितें उणेंपण आसा जाल्यार बाप्पा तांकां आदार दी. नव्या कृपेन तांकां तूं भर बाप्पा. आज जर तर कोण रडोवन आसा जाल्यार, कटल्यार न्हिदोवन हें देवाचें उतर आयकता जाल्यार आपणाक केदळा गूण करता, आपणा तें केदळा गूण करची सकत काम करता म्हणून तुज्या पुता जेजूचें नांव उलो मारता जाल्यार ह्याच घडये उतर आयकता आसतना गूण करचे सकत देंवन दिवन हांव तुजे कडेन मागतां बाप्पा. निराशेन बुजोवन तांकां लाभय बाप्पा. आशिर्वादीत कर बाप्पा. हे मागणें हांव करतां बाप्पा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.